आता तुम्ही हे नुस्तें आयज सामकें भिरें म्हटल्यार जाता भिरें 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 नुस्त्याचें भिरें पळय हिंगा आनी सद्याक जाव मारलेलें आत्तां जाव घेवन येयला हें नुस्तें आत्तां जाळाक पडलेलें आहा पळय जिनसा भाशेचें नुस्तें आसा एकूच नुस्तें म्हणल्यार जायना सगळेंच आसा मिक्स आसा हिंगा पळोवन सांगटाय पळोवंक शकता तुमी बांगुल्ले आसा ताल्ले आसा हितून भिरें म्हणटा तें नुस्त्याचें भिरें दोन उतरां सांग कसलें नुस्तें पडलां तें सांग रे बांगडे दोडयारो सांग सांग तू राव बरो आतां आमी दोन उतरां आतां बाब तुजें नांव कितें हय हय बाय जाव केन्ना घातलेले तुमी जाव केन्ना घातलेले 130 देखून घातलेले कितले पयस घातलेले आता चड पयस घालूंक नासले बट नॉर्मली घालता ओके आनी कितें कितें नुस्तें मेळ्ळां बांगडे आहा धोडयारे आहा मुड्डोश्यो आहा टायगर प्रॉन्स व्हायट प्रॉन्स आनी गागोरी आनी अजून ओके कितले मानाय घातलेले एका हेच्या एका एटलिस्ट 100 आसतले 100 आसतले सो आयज तुमचो दीस आशिल्लो आयज आमचो दीस आसलो सो आमी सकाळी घातलेली मागीर क्लियर जाली म्हणून परतून आनी एक पड घातली सो आतां अशी नुस्तें पडटा ह्या दिसांनी पडटा नुस्तें हो आयजूच पडला तुमकां 3-4 दीस जाले पडटा पयलीं ना आनी जेन्ना तुमी 100 मानाय घालता तेंचो दिसवडो भया तुमच्या हितून भरता आमचे एक्चुअली जे प्रॉफीट येता तितूंतले 60-40 हे सेपरेट करता 60% पूण प्रॉफीट आसा तुमकां हें पळयत जाल्यार हय नुस्तें येत जाल्यार प्रॉफीट आहा ना जाल्यार एक फावटी ना आनी हिंगासर दर्यार खंय तो लोक येवन व्हरत जाल्यार आमकां ओके कितें उरता मार्केटान वचत जाल्यार खूब चीप प्रायजाक आनी आमी पळयला त्या प्रमाणे लोक खूब येता लोकांक तुमकां धांवडाची पडटा कित्याक सांग लोक सोजमना हे त्रास तुमचे कितले ते येता चोरूंक ते बरें आहा पूण लोक तांदळांचे साक घेवन येता नुस्तें व्हरोंक तांकां कितें सांगपाचें तें हांव नबो तेणी येले जाल्यार तुमी मागीर कशें आनी हें करतले फायदा बारीक नुस्तें नाका तांकां व्हडलीं सुंगटां पापलेटां त्या नुस्त्याक घालूंक जाय आनी वयल्यान सांगल्यार मातशी पयस रावणो झगडोंक येता आमचे कडेन सो तें तेणी येल्यार तुमी कितें होपयतले मागीर तें तांकां कळोंक जाय न्हू की आमी इतले त्रास काडून दर्यान वयता सो तेणी मातशें समजूंक जाय की दिता तांकां कोरपड बा जाय जाल्यार दिता ना न्हू पूण तांकां बरें बरें नुस्तें जाय सो पण आयज आहा तुमकां फायदा आयज आहा आयज खुशी तूं नुस्तें कितें आहा आयज नुस्तें कितें आहा बांगडे आहा गोवेची आहा मागीर सांगटां आहा दोडयारे सुंगटां आनी आनी हे कितें पाटल्यांनी विकप किलोनी किलोनी विकता पूण मागीर बांगडे बा आसता ते मार्केटान व्हरता होलसेलाक बांगडे कशे किलो आसता अजून काय सॉर्ट आउट करूंक ना तो सायजी प्रमाणे अजून पडोंक नासले मॅक्रल्स आमकां आतां पडल्या पापलेटां 1000 रुपीज आहा व्हडली 1500 आनी सुंगटां 700 800 900 प्रायस आहा जागोय सायजी प्रमाणे दिता सो ते पळोवचें पडटा आयचो कॅच तुमकां बरो आसा तुमी हॅपी आसा आयच्या कॅचा खातीर हय हय तुमचें नांव कितें जेन कोण जेन फोन
पळोवंक शकता तुमी लोकांचे भिरें आसा हें नुस्तें व्हरपाक येयलेलें आसा आनी तितून म्हणत जाल्यार आनी एक आमच्या मदें आमचो एक शांबाब हें नुस्तें पळयत जाल्यार कितें म्हणणें आहा तुजें? आतां 5 दिसाचे गणपती बुडोवन जाल्लेले आहा आनी जेन्ना म्हयनोभर जेन्ना लोक श्रावण धरता आनी मागीर गणेश येता तसो 5 दिसाचो गणपती सगळी कडेन विसर्जन जाल्लेलें आहा. फाल्यां 7 दिसाचो आहा. पूण आज जे लोक जे आज नुस्त्याक रावल्या ते हांगा तुमी पळयता केंजल बाब की भरपूर लोक येयलेलो आनी नुस्तेंय भरपूर पडलेलें आहा. आनी तशी ती म्हणटा की लोक साक घेवन येता हांगा नुस्तें व्हरपाक तांकांय खंय तरी हांगा विकपाक एक मदत जावची अशी तेंच्यांनी एक उलो मारलेला. पूण हें भिरें म्हणटा तूं? हय.